आमी यूपी, बिहार आणि मुझफ्फरनगर, दिल्ली हांगासर असली घटना आमकां आयकूं येताली जेन्ना गन शूट जाताले, गँग वॉर जाताले, हे आमकां आयकूं येताले. बट आतां पळयत जाल्यार आमी गोंयांतूय आमकां हे पॅटर्न दिश्टी पडटा. फातोर्डा आणि कोलवा सीमेचेर आशिल्ल्या मुंगल वाठारांत 2 तरणाट्यांचेर जीव घेणो हल्लो, तलवार आनी दांड्यांनी हल्लो करून उपरांत गाडयेचेर गोळी झाडपाचो प्रकार हो मध्यराती घडिल्ल्याचे मुखार येता. हो हल्लो 3 जाणांचेर जाल्लो, मात हातूंत 2 जाण बरेच जखमी जाल्यात. हल्लेखोरांनी पीडितांची गाडी लेगीत मोठ्या प्रमाणात डॅमेज केल्ल्याचे दिसून येता. या हल्ल्यात 24 वर्साचो रफीक आणि 20 वर्साचो युकेश हे दोगूय बरेच जखमी जाल्या आणि सद्याक तांकां जीएमसीन दाखल करून तांचेर उपचार सुरू आसा. घटनास्थळावयल्यान पुलिसांक गाडये लागीं एक रिकामी बुलेट शेल लेगीत सापडला. हाचेर उलयतना साउथ गोवा एसपी तिकम सिंग वर्मा हांणी सांगिल्ले प्रमाण एकूण 3 जाणांचेर हल्लो जाल्लो, मात 2 जाण बरेच जखमी जाल्यात. तशेंच ह्या संबंधान एफआयआर दाखल जावन आरोपींचो सोद घेवप सुरू आशिल्ल्याचे एसपीन सांगिल्ले. या हल्ल्यात 6 ते 7 जाण भागीदार आशिल्ल्याचे कागाळींत म्हटला म्हणूनय एसपीन सांगिल्ले. दरम्यान आरोपी खातीर लुकआउट नोटीस फातोर्डा पुलिसांनी जारी केल्ली, तर सद्याक 7 संशयितांक पुलिसांनी अटक केल्ली आसा. हो हल्लो करपा फाटले नेमके कारण कितें आशिल्ले हाचेर पुलिसांचो तपास सुरू आसा. आज सकाळी फातोर्डेचेर मडगांव मुंगेल हांगासर 2 ग्रुपांमध्ये झगडी जाली. ह्या झगडेन 2 युवक गंभीरपणान जखमी जाले. तितूंतले रफीक तशान आनी दुसरो युकेश सिंग हांकां दोगांयकूय जीएमसीन शिफ्ट केलेले आसा. ह्या झगडेन गन शूट जालेले आसा, तलवारी यूज जालेले आसा, तशेंच दाणे यूज जालेले आसा आणि तशी एक गाडी खूब डॅमेज जालेली आसा आणि तेजेर कळोन येता जे गाडयेचो आरसो फुटला आणि गन शूट जालेले आसा हे हेचेर आमकां दिश्टी पडोन येता. तशेंच जेन्ना आमी पुलिसाक कॉन्टॅक्ट केलो, जेन्ना साउथ गोवाचे एसपीक कॉन्टॅक्ट केलो, ते म्हणटा चवकशी अजून चालू आसा हे हेचेर. आणि जशें आमी पळयत जाल्यार हे फातोर्डा पुलिसूय थिंगा घटनास्थळाचेर पावल्ली आणि तेजे चवकशी चालू आसा आतां सद्या. सो हे गन खंयच्यान आयले, कित्याक लागून झगडी जाले, हे मोटीव अजुनूय सोदून काडटा. सद्या जीएमसीन तेंचो जे जखमी जाला तेंचे ट्रिटमेंट चालू आसा. सद्या हे विशयाचेर आमी पळयत जाल्यार गोंयानूय आमचे जशे आमी यूपी, बिहार आणि मुझफ्फरनगर, दिल्ली हांगासर असली घटना आमकां आयकूं येताली जेन्ना गन शूट जाताले, गँग वॉर जाताले, हे आमकां आयकूं येताले. बट आतां पळयत जाल्यार आमी गोंयानूय आमकां हे पॅटर्न दिश्टी पडटा. सो लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन हे गोंयांत खंय ना खंय सांबाळूंक जाय सरकारान आनी खंय खंय एक्शन घेवंक जाय. तशेंच आमी पळयत जाल्यार सीएम आमचो जो गोंयचो सीएम आहा तो म्हणटा की डिटेक्शन रेट भरपूर आमचे चालू आसा, जशें आमकां कळटा आमचे फास्ट सगळें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा, आमी सॉल्व करता सगळे केसीस, अशें तेंचें म्हणणें आसा. जर आमी पळयत जाल्यार हे गोंयान हळू हळू जे आमचे नॉर्थांतले जे पॅटर्न आसा जे गँग वॉर आनी हे आमचे गोंयानूय येवपाक लागलेले आसा हळू हळू. सो हेचेर गंभीर लक्ष दिवंक जाय सरकारान अशें लोकांची मागणी आसा. अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इंगवा 24/7.